ते काम करताना की खंयचे एक विचार करताना प्रापंचिक मनशाक एक विचार आपणे कसं मेळतो हे प्रपंच दृष्टीन जालें. आध्यात्मिक दृष्टीन जर पळयल्यार आपणे कसं मेळत म्हूण त्या दृष्टीन करणे म्हूण कर्म म्हणटा की निष्काम कर्म खंयचे प्रकार अपेक्षा दवरनाकाचे. कर्म देवा खातीर करता. कसलें एक आमकां आमगेल्या प्रारब्धा प्रमाणे कर्म आयिल्लें आसा आमगेल्या वांट्याक. आतां आमकां एक पोजिशन आसा की म्हाका एक गुरू म्हूण आसा ते आमी तें काम करता. तें ज्ञान घेवन वचप भशेन हांवें समाज लोक तशें करना. मेडिटेशन कांय समाजाक कांय यूज ना. तर मेळ्ळें कसं आसा तें दिवका आमी एकला एक पोजिशन आसा तांकां हेल्प करता लोकांक. एक बायल मनीस आसा तिका पतिव्रता धर्म तशें चेडवांक पितृधर्म तें तांगेले धर्म तांणी आचरण करता. आनी हे धर्म आचरण करताना कसले अपेक्षा करणे तांणी. आतां नॉर्मली पळया आमी तुमी कसं करता चेडवां व्हड करताले तो व्हड जावन आमकां पळयतालो आनी कसं करतलो हें अपेक्षा आसता आमगेलें. की दोग लोक आतां आमी फ्रेंडशीप आनी कसं करताना तें फ्रेंडशीप वायट कसं नाका ताजे म्हाका फायदो आसा म्हणून म्हाका बेनिफीट आसा म्हणून. जाल्यार हें देवालें एक सेव करताना आनी कसं करताना की प्रार्थना कर्म करताना होम करताना कसलें आसूं तें आमगेल्या मनांत येवं न्ही. कसं मेळटलें कारण कसलें की म्हळ्यार तेंच दुख्खाक मोल. आतां पळय आमी तें केलें कळ्ळें म्हणटा इतलो पुरो करून म्हाका कसलें मेळना म्हूण हें एक्चुअली जावं न्ही. देवाल्या साम्राज्यान तूं देवान केले नंतर देव दिना म्हूण ना. जाल्यार रॉंगली अज्ञाना निमित्त आमी कसं करता की म्हळ्यार इतलें पुराय केलें ताणें कांय करनाशिल्लें ताका जाता कसलें जायना. हें बरें कॉमन सेयींग आदी. आमी इतलो पुरो करून आमकां वाडत आसा तूं कांय करनाशी कळ्ळें ताका आराम आसता. हे प्रत्येक युगांत प्रत्येक सिच्युएशन हें पुरो घडत आसता. आतां तुमी कसं करता की म्हळ्यार कर्म करताना खंयची अपेक्षा करनाका प्रतिफल आसा पळय करता वचा तुमी. कित्याक म्हळ्यार जन्म प्राप्त जाल्लो कर्म करच्याक आनी हे फला अपेक्षेन कर्म केलें म्हळ्यार आमी जल्म आयले. ती अपेक्षा ना जाल्यार आसल्यार आमकां नाशिल्लें. अपेक्षा आसा म्हणल्यार आमकां उरलें म्हणून जालें पेंडींग उरलें ताका डिजायर्स म्हणटात आमी ताजे खातीर आमी आयले न्ही. आतां स्वादी कसं करा म्हणल्यार तुमी कसं करनाका ती. आतां एक गुरू सेवा म्हणा की देवाली भक्ती म्हणा मागीर एक स्वताचें एग्जाम्पल हांव दिवका म्हळ्यार उदाहरण दिवका लागली. आतां हांव गुरू भट्ट आशिल्लो ते गुरूला एक सेव म्हणा आमी तें म्हणलें व्हड शब्द जाता आमी यूज करना. गुरू सेव केलें व्हड शब्द जाता मोठेपण जाता तशें न्ही. बट इवन देन एक उदाहरण म्हणून सांगता पडटा. म्हाका कशी केन्ना अपेक्षा नाशिल्ली म्हाका हें मेळटलें दिवका अशें म्हूण. गुरुजीन सुमार लोकांक सांगिल्लें ताणें परत म्हाका सांगता आशिल्लें गुरुजी अशें म्हणटा म्हणून. जाल्यार हांव तशें केलें ना. केन्ना मेळटलें कसं मेळटलें म्हणून केलें. तें सहज जावका. सहज जालें की तुमी पळयलें आसतलें आमी पळय करता कसलें की म्हळ्यार खंय मेळका म्हणून करचें न्ही. तें म्हाका खंय रोग आसा खंय बदका म्हण न्ही. तें म्हाका मनान बसलें करना जाल्यार मनाक खाता. सो फायनली हांव कसं करता करना अशें मरचें किंवा करून मरचें बरें म्हूण. हें शरिरा बद्दल विचार करतलो बसलें तुमकां हें शरीर केन्ना फिट उरना तुमकें. ताजे खातीर कसं करता म्हळ्यार मेल्यार देवा खातीर मरचें न्ही तो मरच्या वाटेन. देह कसो वता म्हळ्यार देहाक देवा खातीर समर्पण जाता. देह आशिल्लो देवा खातीरच. सो त्या दृश्टीन तुमी अशें विचार करा की हें देह शरीर तागेले अनुग्रहान प्राप्त जाल्लें आसा. हें ताकाची तागेले खातीरची देहच देव म्हणून बसनाकाची. आतां देहच देव म्हणून बसला म्हणून ही आमगेली परिस्थिती 24 अवर्स ताजी काळजी घेवची. 24 अवर्स कोणाली काळजी घेवंक अशें देवाली. जाल्यार सकाळच्यान तुमी कसं करता काय म्हळ्यार टिफीन दवरून घेवन तुमकां जेवण दवरून घेवन रात्री पसून खंयचें अबाउट द बॉडी हें मिस्टेक आनी वापस करचें ना तुमी. सो हें क्लियर एक डिस्टिंक्शन दरका. देह देव न्ही. देव वेगळो देह वेगळो. देव शाश्वत नश्वर आनी देह नश्वर. शाश्वत देव हें हाका एंड आसा खंयच्या देहाक आनी देवाक एंड ना.
सो खंयची एंड ना तें गट्ट धरकाने आमी ताका गट्ट जाल्यार हांगा धाडना तो आमी पेटयना आनी वापस आतां वापस कसं लायलें की म्हळ्यार आमी ताका गट्ट धरना म्हणून आतां हांव सो गट्ट पांय धरले ते दुखोळच के पळय लकयना तें आमकां तर देवा गट्ट धरून बसा न्ही तुमकां तुमी गट्ट धरना न्ही तेगेले पांय सो ताजे खातीर ताणें म्हणटाची तुमकां संकल्प जर पावरफूल आसा संकल्प शक्ती म्हणटाची की तुम्ही एका धड निश्चय केला आधी तुम कोण हालोवचे येता की पळया तुमी येता हालोवचे येता आतां आमकां सुमार लोकांक थंय जाल्लें आसा घरांत पुरो पोजिशन आयलें हें आयलें घट्ये लाबल ताणें कोणें हाडयलें कोणें आतां कोणें येना आतां कोणें हाडयना तो एक पिरियड आसलें तुमकां तशें जाता बरोबर मध्ये येतात ना तुमकां संकल्प करेक्ट करता संकल्प कसो तुमकां स्वार्थ ना तो ह्या संकल्पांत कसं आसता म्हळ्यार सर्व लोकांना बरेपण आसा तो अनफॉर्च्युनेटली हे लोक रियलायज करनात म्हणून म्हणटा एक मनुष्य ह्या लायनांत मुखार आयलो ज्ञानी जालो की साक्षात्कार जालो गुरुचरित्रांत वाचलें आमी उभय कुल म्हळ्यार आवसुल आनी बापसुल 21 तितलें न्हय बायदल सुद्दां उद्धार जाता बायदल कुल आसा पळय ती खंयच्यान आयले तांगेलो सुद्दां उद्धार जाता खंय न्ही सदस्यान आमगेले ಬಗ್ಗೆ कसं विचार करता ते म्हणटा 4 लोकां खातीर आमगेलो जीव गेलो ते कळना 4 लोकांचो जीव इम्पॉर्टंट की आमगेलो जीव इम्पॉर्टंट सो ज्ञानी लोक कसं करता की म्हळ्यार लोकां खातीर काम करतात स्वता खातीर काम करनाची म्हण सकाळी हांव अशें म्हणलें तुकारामान इतलो बरो आसून इतलो बरो प्रॉब्लम आसून सगळ्यान दिवस हें केलें की एक दिवस ताणें मागील ना खंय देवाले आपणें सुख दुख ताणें मागील ना आज एक दांतले दूख केल्यार देवाले मागता आमी आनी कसं जाल्यार देवाले मागता देवा तें उणें कर आनी कसं कर म्हणून आतां आमी कसं पळय दुखी कसं पळय संवसार म्हणलें खूब दुखी तसोच एक दुखी ताणें सहन करून घेतलें सुदामाल एग्जाम्पल आमगेले दोळे आसा लागून समिल्ले आमगेले दोळे तर आसा कसं पळय कश्ट भोगले ताणें बट देवाले केन्ना मागील ना ताणें आनी देवान तांकां कसं दिलें कोणाक कसं मागील ना पण हायस्ट दिलें मागील लोकांक कसं दिलें म्हळ्यार ते टेम्पररी म्हणटा पळय तसं परत दिलें पयशे घर किंवा परत दिलें तें हांगा उरलें हो हांगा उरलो आनी कोणाक कसं मागील ना पळय ताका परमनंट दिलें ताणें ते कोणाक काण घेवचें ना तें सो तसो लेख आसता देव आमकां दिता सो देवाले तुमी कर्म करतना कसलें अपेक्षा करनाकाची अपेक्षा केल्यार तुमगेलें तें फोर्स आसा पळय तो कमी जाता हे धड संकल्प तुमी मनांत तो करका आनी तशें तुमी जर केल्यार कसलें तुमी अचीव करे आनी आदी हांव म्हणलें खुशी दिसता चड लोकांनी धड संकल्प केलात तितल्या लोकांनी तुमकां चल विचल करता पळय आनी एक सिंपल एग्जाम्पल घेवंक जाल्यार फर्स्ट टायम हांव गणपती हाडटाना आमगेर गणपती हाडचें पयलीं नाशिल्लें खाद्या कालांत तें कसं की पापा घर गेल पुला गेल म्हणून गेलो तें बंद जालें मागीर गुरुजीन एक म्हणलें कडल्यान तेन्ना आवडटा पुला लोकांक म्हाका कोणें हाडचें नाका म्हण कोणीय कोऑपरेट केलें ना म्हाका एकलोच हांव म्हणटालें एकलोची 1 वर्सच पुला भयण जरा कोण मागीर पांचवी आनी कोण बायल तें तांकां ब्लेम करना अज्ञान तें ब्लेम करना अशें आनी मागीर प्रोबेबली म्हाका एक टेस्ट आशिल्लें तें एकलोच हांव पळय एकलोच डेकोरेशन म्हळ्यार कशें नवीन करता कशें ना घरांत तूं एक पेपर दोन एक कंट दोन ते परत मिनिमम कसं करता न्ही टेबल दोन एकल्यान अशी पुरो केलें हांवें करून गेलो मागीर आज दिसलो म्हाका हांव केलें कसं एक धड निर्धार आसता पळय तें मुखार वता आसा आतां कोणें येना जालें आतां बंद कर म्हळ्यार करना नाका बंद कर नाका नाका कंटिन्यू करा म्हणून तुमी तशें एक सिच्युएशन निर्माण करपा पडटा आनी तूं एक मस्त पेशन्स घेवपा पडटा सर्व लोकांले क्रिटिसिजम की टिका तें परत घेवन आमकां मुखार वचचें पडटा आदी आमी म्हणलें आसा की मनुश्य प्राणी मात्र न्हू म्हणून मनुष्य हे रुपार बसला बट टेंडन्सी तेका मेंटलिटी प्राणी बरी आसा पुरो खावची पुरो गेले कडेन पळयलें आसा तुमी ताका जळ सोडचें सुण्या कशी गुडला पुरो तशी ताका केन्ना काण घेवचें हाका केन्ना करचें असोच बरें मनशान सुद्दां आसा सो दिशा मनुष्य म्हळ्यार मनुष्य इतलो सो कॉल्ड मनुष्य आसा पळय ती गोश्ट जावन लोवेस्ट लेवल तुमी आतां त्या लेवलाचो भायर येवका तुमी प्राणी न्हय मनुष्यपणी जाय आनी कांय नाका प्राणी सोडा मनुष्यपणी जाय मागीर हांव म्हणलें आसा सुपरमॅन गॉड हें पळय आसा
साजी देव ते महापुरुषा ग्रंथात मिळाली तर उदाहरसो दिसतं का? महापुरुष म्हणतात देवाला मागचे कसं ना म्हणून, ही इज व्हेरी लिबरल म्हणून. दिना जलते की तो म्हणता की चल देव लिबरल म्हणून tak सवना तो कसं की मग गेले वाईट म्हणत म्हणून देवान माग दिल ना, देवाना का दिसता असं सगळ्यात भावने येतं कोणाला की हे महापुरुषाला. सो आजी केन्ना तुमगे हृदय विकास जाता असल भावनेनं तेन्ना देवा खंय सोद का म्हणना तुम्ही. तुमकां दिसता हांगा वचन नाका थंय वचन नाका म्हणून, आनी कोणा अशें दिसता थंय वच हांगा थंय आसा थंय आसा म्हणून. हाजे अर्थ कशें म्हळ्यार तो आनीक KG लेवल फर्स्ट स्टँडर्ड आसा म्हणून वायट दिसता. इतलो लेवल इतलो बस पुरा करता हांगा बोरला थंय बोरला, अशेंच देवळ पुला गेला, अशेंच भजने पुला गेला जाल्यार सुदारण कसलें ना. सो हें तुमी फर्म रिजोल्युशन करता. हें कशें तुमचें एक सांगता तुमगेले संकल्प देवाल संकल्प गुरुल संकल्प एक जावका. आतां तुमी एक 5% मुखार येना जाल्यार आमी कांय करूं शकनात. आनी तुमगेलें सांगता बसलें आमी कांय करचें ना. बेसिकली आमी कशें आसता म्हळ्यार तुमगेले मना विरुद्ध आमी वचचें ना. आनी थोडे लोक कसं करता म्हळ्यार नाका म्हणून सांगनाची तांकां कसलें मेळना तांकां. आमी सांगना अशें करचें हें करचें म्हणटा तुमकां एक लक्षांत दवरा. आमकां थोडे लोकांना मिस्टेक जाता. तुमकां मिस्टेक करनाका ती. केन्ना गुरू प्राप्त जाता पळय प्रत्येक जण आध्यात्मीक कृत्य आसा पळय धार्मीक कृत्य गुरू लक्ष हाडका म्हणून एक नेम आसा. कळ्ळें तुमकां व्हॉट द पॉयंट न्ही. कसलें तुमकां करतात हवन म्हणा तें म्हणा तें गुरू लक्ष हाडका तुमी. हाडलें म्हणून कसं ना न्ही लॉस ना न्ही सांगलें म्हणून कसं ना तुमकां म्हण हांव गुरुजीला प्रत्येक सांगता अशें तेन्ना दिसाक सिंपल दिसतें हें कसं जाल्यार सांगचें म्हणून ना. तें देवान तें करून घेतलें हांव म्हणून सांगचें न्ही तें म्हाका रायट मार्गार देवा व्हरक आशिल्लें म्हणून तें देवान म्हाका कशें बुद्दल म्हळ्यार खांकल तेगे सांगचें आशिल्लें सिंगल तेगे सांगचें आशिल्लें 5 पयस मेळटा तेगे सांगचें पायस गेले तेगे सांगचें म्हळ्यार त्या स्टेजार तशें. ताज्यान म्हाका बरें जालें सगळें ताज्यान कशें वायट जालें ना. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार आमगेलें एक अजेंडा वेगळो आसता सिक्रेट अजेंडा तें तशें करून घेवचें हांगा तें कसं जायना तुमकां म्हूण ताका म्हळें अल्ली सल्लो दिला इल्लो सल्लो दिला म्हणून थंय ना तो हांगा ना. आमगेले आतां मस्त लोकांची परिस्थिती तशी आसा इतलो वर्सां आसून एक मस्त वायट दिसता सुदारण ना न्ही म्हणून. आनी कोणकी म्हण ताका अशें म्हणटा ती कोणकी एक पुरा संग्रह केल्लो आसा पूर्व जन्माचे परिपक्व आसता एक दिवसान पुरा घेवन वता जस्ट तागेलो कॉन्टॅक्ट पॉयंट मात्र आसता. आनी कोण कितलो वर्सां आसून पळय तो कसले परत दिवस काडटा पडटा. तेन्ना कसले दिसता म्हळ्यार हो आज आयलो हें करून गेलो आनी घेवन गेलो म्हणून. आतां उदाहरण जर घेतल्यार तागेलें आमगेलें आसा पळय कोणालें नामदेवालें परिपक्व आशिल्लो तो. ताका एक म्हळ्यार गुरुलें हें नाशिल्लें तो म्हणटा तुका आनी सांगचें कसलें ना म्हणून. सो त्या प्रमाणे कोणाक दिसलें नामदेव कसं आयलो गुरुला आशिर्वाद आनी हांगा गुरुला आशिर्वाद म्हणून आनीक बसून आसा म्हणून तशें न्ही तें. सो तशें मेरीट तुमी निश्कलंक भक्ती निश्कलंक प्रेम आनी गुरुबेद श्रद्धा. आतां पळय गुरुबेद तागेलें तें ताका हें ना म्हणून ताका तशें बसता येयलें न्ही म्हणून आमकां एक वळख दिसता देवाल कचन गुरुला वश करता गुरू मनुश्य म्हणून दिसता आमकां. आनी तांतू पळयता ताणें ईश्वरलिंगार पांय दवरून न्हिदला ताणें कळ्ळें दिसता हो कसलो गुरू म्हणून बरें विचार आमगेले मनसा येता. सो आमी कशें करता म्हळ्यार गुरू बाह्य रूप पळयता आमी तेन्ना आमी कशें करता तें फॉल्ट फायंडींग येता आमगेलें अशीं तशीं आनी तांचो कोणें थंय फंड घालतलें तें तुमकां आनी खबर हूय पळय आसतलें म्हणून कळ्ळें. पयलें तुगेलें मनान तशें आसा प्लस आनी कोणें तरी म्हणलें जाल्यार तुमकां आनीक पयशे दिसता. सो ताजे बद्दल तुमी हें स्ट्रॉंग जावका तें कोण आयकोन. सो ज्ञान मेळ्ळे शिवाय आमकां मुक्ती ना आनी तें ज्ञान प्राप्त करून हें परत मार्ग आसा. निश्काम भक्ती मागीर भक्ती योग कर्म योग ध्यान योग हें परत आसा. जाल्यार एक तुमकां एंड तुमकां ज्ञान जायचें हें एक लक्षांत दवरा. तें ज्ञान TV पळोवन ज्ञान न्ही तें भागवत तुमी वाचलें म्हणून तें ज्ञान न्ही ताका सिक्क पडटा. ज्ञान आसय आतां नामदेवा ज्ञान आशिल्लें सिक्क नाशिल्लें ताका नाल्यार एक दिसा कोण तरी पास येतले
एक दीस कोण पास जायना जाल्यार घन जालें की म्हळ्यार ताणें पोला बरयलें ना तें सील पडयलें नासलें गुरुले. सो त्या प्रमाणे आमकां ज्ञान प्राप्त जावका आनी ज्ञान प्राप्त जावका जाल्यार गुरू मुखांतर तें आमी आयकुका. हें कसं आमकां एक पुस्तकी ज्ञान पांडित आसा न्ही, मस्तलो काल संतान थंय पयलो उदाहरण आयिल्लें आसा. बुकीश नॉलेज म्हणटा न्ही, सो बुकीश नॉलेज कसलें प्रयोजन ना. आतां खंयचें एक उदाहरण घेया तुमी, मेडिकल बरें ऑपरेशन अशें करता तशें करता म्हूण. प्रॅक्टिकल करता ऑपरेशन वेगळें, पुस्तकान बरें खंय दिसता तें कट करता हें करता हें करता म्हूण. थंय कातर घेवन गेलो तर भंय करता थोडेशे डॉक्टर इंजेक्शन दिता भितर डॉक्टर आसता. हांव पळयलें फर्स्ट क्लास डॉक्टर कडलें इंजेक्शन दितना अशें पळय. आनी एक डॉक्टर बेस्ट डॉक्टर आशिल्लो MBBS, इंजेक्शन जायना म्हणटा तशें इंजेक्शन दिनाशिल्लो तो. ताका की भंय. बट अदरवायज एज MD आसा पळय मेडिसिनांत बरें टॉप आशिल्लो. लायन म्हळ्यार कितले ताकतें. अशें एक प्रॉब्लम आसा. म्हणजे प्रॅक्टिकल आमकां जाय तें ज्ञान म्हणटा गुरू मुखांतर आमकां मेळटा. सो आमगेलें अल्टिमेटली आमकां कशें म्हणटा तुमगेलें भक्ती जालें अशें लेखा आतां. तुमी खंयच्या मार्गार आसात? ज्ञान मार्गारी. आतां ज्ञान मार्ग कोणाक फिट आनी एडवायजेबल म्हळ्यार कोणाक चड शिक्षण आसा, इंटेलिजन्स थोडे इंटेलिजन्स IQ कोण आसा तांकां ज्ञान मार्ग सांगिल्लो आसा. आनी आतां वारकरी पळय तांकां पळय ताका भक्ती मार्ग सांगिल्लो आसा. तांकां भजन हें पळय तांकां पांडुरंग मेळटा तांकां जाल्यार तें मेळटा. बट तें करून करून मागीर तांकां तें ज्ञान प्राप्त जाता. आतां हांगा तशें न्ही, ज्ञान मार्गार वताना तुमकां सायमल्टेनियस भक्ती योग मेळटा, निश्काम करून जाता. आतां तुमी पळय थोडे लोक करता आसा न्ही, तुमकां प्रोबेबली तुमकां कल्पना ना हें प्रकार सेव करता ती तें करता म्हणून तुमी तें कर्मयोग म्हणून तुमी करता ना, कारण की तुमकां ऑटोमॅटीक देव करून घेता. हें ज्ञान मार्गार तुमचें आयकताची भक्ती करता वट करता तुमी. ते बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी देवान तुमकां दिल्या पळय. पुरा कडेन भाग्य वता तशें हें रेअर कॉम्बिनेशन खंय मेळना. थोडे लोकांक खाली भजन म्हणचें आनी कशें. सो टू दॅट एक्सटेंट म्हणटा देवाक तुमी मस्त एक उपकार स्मरण करता. मनुष्य जन्म दिलें असल विचार दिला आमकां, तसलें एक गुरू प्राप्त करून दिला. हांव केन्ना म्हणटा आशिल्लें आमकां फस्ट मेळ्ळो गुरू आसा पळय देवान खंय कन्फ्युजन क्रिएट केलें ना. सुमार कडेन हांवें पळयलें हो गुरूले गेलो आनी गुरूले गेलो. आमगेले ग्रुपा आशिल्लें पयलें 3-4 गुरू गेले तांगेले कळ्ळें. आनी कोण आशिल्ले आमगेले आमगेलो सादेल्या वेळा इकलो आशिल्लो तो बॉम्बे आसतना तो कोणाक एक गुरू आशिल्लो तागेलो अटॅच जाल्लो आशिल्लो. तेन्ना मागीर आमगेलो गुरूजी आयलो न्ही तो म्हळ्यार सांगलो गुरूजी ऑफकोर्स. एक दीस ताका स्वप्न जालें की आमगेलो गुरूजीन ताका तो दिसलो ताका अशें सायडा केलें. हाजेर तुका संख्या म्हळ्यारी आतां कशें प्रायमरी टिचर, KG टिचर, हायस्कूल टिचर तशें पळय तांचो ग्रेड आसता. गुरूले साधने प्रमाणे डबल अनुग्रहा प्रमाणे गुरूला आशिर्वादा प्रमाणे तें कॅटेगरी आसता. उत्तम गुरूक उत्तम शिष्य मेळटा तसलो तयार जाता. आनी गुरूले एक आशिर्वाद वर्ड ताका मस्त वेटेज आसा. आतां गुरू म्हगेले कारी हांव तसोच गुरू पळयलो ना. त्या गुरून म्हाका सांगेलें आसा की तूं खंय की मस्त म्हगेलें कितलें वयर म्हण म्हळ्यार पण हें सांगेलें वर्ड काम करता आमी काम करचें न्ही तें सील खंयच्यान आयलें सील थंयच्यान आयलें. तो तसलो गुरू जर मेळ्ळो तुमकां तें ज्ञान म्हणटा तें सिद्ध जाता. तें ज्ञान आमी प्राप्त करून घेवका. आनी गुरू प्रत्येक शब्द आसा पळय तें ज्ञान ताका पर्ल्स म्हणटा तें एवरी वर्ड इज अ पर्ल. प्रत्येक ते मुत्तू मणी म्हणटा पळय एक एक शब्द आसा पळय ते आमी ते गांथून दवरका माल करका. आतां कितलो व्हड माल केलो गोत ना तुमी 50 आस की 20 म्हणे आस की. आतां एक्चुअली सांगेल पळयल्यार तुमगेले कांय ना म्हळ्यार एक 100 किलोमिटर माल जावका आशिल्ली ती चड माल जावका आशिल्ली. आतां तितलें जालें ना बट हाजे नंतर ते एटलिस्ट ते मणी वाडयान. सो केन्ना ज्ञान प्राप्त जाता तुमकां तुमी ज्ञानी म्हणून घेता. आतां ज्ञानी न्हय तुमी अल्पज्ञ म्हणटा. कसं जालें अल्पज्ञ टोटल झिरो न्हय आनी फुल्ल न्हय. यू आर इन बिटवीन म्हळ्यार बिगिनींग स्टेजार आसात तुमी. सो लंबी म्हणटा न्ही वाट मस्त मुखार वयता आसा बट मातशें पळोवं नाका. मुखार पळोवच ना कळ्ळें. मुखार पळयल्यार दिसता मातशें वयता आसा म्हण. मातशें पळयल्यार रे हय इतलेंच आयलें म्हण दिसता. हें दोनूय पळोवं नाका मातशें पळोवं नाका मुखार तेल्यार त्रापशें. सो ज्ञानी तो कसो करता म्हळ्यार
परमात्माला एक रूप जावचा पळयता. कधी जाता परमात्मा लेगी एक रूप जावचा पळयता. सो तुमगेले एम कसं उरकाक म्हळ्यार डबा लेगी एक जावचे पळया तुमी. यू अंडरस्टूड न्ही? कधी जावका डबा लेगी एक रूप जावका. आणि डबाला एक रूप जावका जाल्यार तुमी ते ज्ञान प्राप्त जावका तुमकां. सेकंडली ज्ञानी मनशाक खंय जाता म्हळ्यार देव आसता ताका जिवाचे जीव ताका सण करता तो रेडी आसता. खाली पयशांनी सगळ्याकिंत तुमकां प्रिय खंयचे? सगळ्याकिंत प्रिय तुमगेलो जीव प्रिय आसा की ना? आसा न्ही? तुमगेलो देह प्रिय आसा की ना? प्रिय आसा. डबा खंयचे दिवका आमी? अत्यंत प्रिय कसं त्या दिवका. पयशे डब्याक गेले म्हणून जालें ना, आनी कसं म्हणून जालें ना. तो खंयचे मनुष्य हें दिवच्याक तयार आसा. आनी म्हाका दिसता देवान ते म्हाका बुद्धी दिवं न्हू, तें परा वयसून घेतलें. म्हणल्यार सिंपल एग्जांपल सांगता हांव तुमकां. आतां तुमकां एक सान खांयक गिंक जाल्यार समना कळ्ळें म्हणून न्हीद काडली. मागीर प्रॅक्टिकल सांगता कसं तुमकां मोटिवेट जावका म्हणून. हांव केन्ना नोकरी करता अशें एक दिवस हांव रजा काडचें नाशिल्लें. हेल्थ समना जाल्यार तिका वचचें म्हाका थंय जायना तो पेज दोन. एक दिवस अशें जालें की सकळच्यान फिवर आनी शिवरींग म्हणटा न्ही तें पुरा. केन्ना अशें डे टायमार रग आनी परत कांबळेन घालून ना न्ही, म्हणजे तसं क्लायमेटाक आवश्यकत ना. एक चादर ताजे वयर एक कांबळ खंय घालून न्हिदता. कडकड आशिल्ली सकाळ. अभ्यास कशें जालें की म्हळ्यार 5 घंट्याक गुरुजी जाल्यार थंय ऑफिसाक वचून कसं जालें की म्हाका 5 घंटे उठलां. एक्चुअली कडवना म्हाका. आय एम टेलिंग यू हें परत विकनेस शें आसा. स्कूटर घेतलें तेन्ना पावसांनी रेनकोट घालून घेतलो गेलो. मदल्या पळय देवाले एक खेळ कशें आसा. त्या दीस गुरुजी वरच्या कोणी ना. ऑलरेडी हांव वीक आसा आनी कडवना फिवर आसा आनी तें पुरो आसा. कळटा देवाले एक परीक्षा म्हण. मागीर गुरुजी हें पळय हांवें सांगिल्लें ना. गुरुजी गोत्त आसता तें ना म्हूण. फाल्यां तांणीच राखा न्ही आमकां. मागीर बस म्हळें मार्शेला वचका थंय पणजी टू मार्शेल 18 किलोमिटर जाता. सो मार्शेला घेवन गेलो. आनी मध्या पळय त्या दीस पावस कसो घुसकी फावटी एरो पडटा तसलो पावस. रस्तो दिसना. इतलें मोठें थोर तें पडटा आसा. गेलो सोंड लायलो. मागीर कसं जालें कांय जालें म्हूण हांव तर हें पळय भिवन बशिल्लो आसल्यार ओके. हांव तेन्ना मरण गेलें अशें विचारलें ना म्हाका. मरता गेलें तशें विचारलें ना. कारण की म्हाका तें एक आयलो वचचें म्हूण. आनी गेले नंतर त्या नॉर्मली 3-4 लोक उरतात थंय. हो नाल्यार तूं कोण आयिल्लो उरता. कारण तांणी सांगता तूं यो हवं म्हणून. सो तशें तुमी जीव म्हणटा देवाक समर्पण करता. खाली पयसो भांगर देवाक समर्पण केलें म्हणून कांय ना. अल्टिमेट टेस्ट म्हणटा ती खंयचे मनुष्य देवा खातीर आत्मसमर्पण करता, जीव समर्पण करता तसो तो श्रेष्ठ भक्त तो ज्ञान. सो हें तुमी प्रिपेर करतात. कशें की म्हळ्यार हांव देवा खातीर जीव सुद्दां दिवच्याक रेडी आसा. आनी कितले लोक रेडी आसात ओके. आयकल भाई रेडी आसा की कितले बेगी फास्ट येवका तें आन्सर येना. डावट आसा न्ही. आतां देव तुमकां सर्वस्व दिता जाल्यार तुमी देवाक हें तुमगेलो बॉडी दिवचें ना की तुमकां. आनी बॉडी यू आर नॉट बॉडी न्ही. फायनली इफ यू सी यू आर नॉट द बॉडी यू आर द सोल. तशें आसतना बॉडी कसले प्रयोजन रिटर्न करून उपयोग कसो आसा म्हणून म्हणचे परमात्मा खातीर हें देह यूज करना जाल्यार हाजो उपयोग कसो जाला आमकां. गेल्यार वता देवा खातीर वच न्ही वचप. थर्डली तो आत्माला आत्मा सुपर सोल म्हणटा न्ही. सोल वेगळे सुपर सोल वेगळे. तांतू कॅटेगरी आसा. मागीर तुमी सुप्रीम सोल जावका परमात्मा जावका. आत्मूच मागीर साधन करून कसं जाता म्हळ्यार तो परमात्मा जाता. पण देहांतल्यान खंय येता तो आत्माक आयलो. आत्मांतल्यान खंय आयलो तो सुपर आयलो. साधन करून करून खंय उच्चात्म म्हणटा पळय तांचो. पूण तांचो कसो आसा संतांची कॅटेगरी तशी आसा. साधन प्रमाण आसा. हो गुरू श्रेष्ठ तो गुरू अशी हांव सरेंडर जाता. ते कारण कशें म्हळ्यार तांगेलें साधन कितें गुरू एक अनुग्रह माळशेल की आनी कोणा अनुग्रह ताजे निमित्त तो तशें जाता.
नेक्स्ट स्टेज कशी म्हळ्यार ताका अशें अनुभव येता देव खंय ना. वेगवेगळी देवस्थान भोंवता आस म्हूण थंय होमा गेलो हांगा गेलो थंय मंत्र म्हळें हांगा म्हळें खंय ना. ताका खंय दिसता म्हळ्यार देव म्हगे लागीं आसा म्हूण. खंय आसा देव म्हगे लागीं आसा म्हूण. तें फिलींग आयलें की तुमकां आयलें की फिलींग आं ना आयलें की ना आं आयल्यार भोंवचें कशें जालें मागीर. कॉन्ट्रडिक्शन करनाका तुमी कळ्ळें न्ही. देव तुमगेलो आसल्यार हृदय म्हणलें मंदिर आसा पळय न्ही थंय आसल्यार 100 देवळां भोंवचें कशें जालें तुमी. म्हळ्यार तुमकां तुमगेल्या भितर आशिल्ल्या देवा बरोबर विश्वास ना म्हणून जालें. भितर आशिल्ल्या देवा विश्वास आसा की ना आनी भोंवचें कशें जालें. हें तुमी लक्षांत दवरका की खंयच्या देवा तुमी सोदता आसता खंय ना. तुमगेलो भितर आसता तो. आनी ते दिसनाशिल्ल्या देवा तुमी सोदता आसता. हें प्रॉब्लम कशें जालें की म्हळ्यार आमकां देव दिसना म्हणून प्रॉब्लम जालें आमकां. दिशिल्लो आसल्यार तुमी आनी थंय खंय वचनाशिल्ले. सो ताजे खातीर फस्ट तुमी अशें डिसायड करा तो खंयच्या देवा खातीर हांव सोदता आसा पळय तो खंय ना. म्हगेलो भितर आसा तो जाल्यार कशें जालें की म्हळ्यार ताका ते रस्ट आसा पळय डस्ट आनी तें पुरो लागलें. तें स्वच्छ केल्या नंतर तो तुमकां दिसता हांगा आसा म्हणून. सो तसोच देवाक तुमी हें करता. ते ज्ञानी हे स्टेजार पावता खंय की म्हळ्यार देव खंय ना बेगीबेगीन हांव भोंवला हांगा. मागीर तो कन्क्लुजन येता पळय आनी हांव खंय वचना. खंय म्हणटा आनी खंय वचना हांव. एक पॉयंट येता तो. सो एक स्थान एक तत्व म्हणटा पळय आनी तुमकां एक सांगता तुम व्हड सिक्रेट कसं ना देव पर्यंत तुमी एक गुरू एक देव तत्वायनांतल्या पर्यंत प्रोग्रेस जायना. आतां इनिशियली ग्रामदेव इश्टदेव परा इनिशियली जाय मागीर यू शूड कम टू वन प्रिंसिपल ओनली. गुरू 1000 उरनाची एक गुरू रूप तें पुरा. आतां तितलो पुरा गुरू मेळ्ळे खंय जालें की तुमगेलें ज्ञान जालें की ज्ञान मेळ्ळें की तुमकां ना. म्हण आमकां एवढं दिसता गुरून ते शब्द यूज केले तेन्ना गुरू कसं उलयता म्हणून देव ना जे पळय हें म्हळ्यार तुमकां एक प्रॅक्टिकल एग्जांपल सांगता. आनी एक वेळा आमगेले सांगचे ग्रुपांत गोंया आसतना गुरुजी हुबळी वचा म्हणाले. भायर सरले आमी हुबळीक. तागेले एक ट्रक आशिल्लें तेन्ना. ट्रकार सुमार फूट आशिल्ले जांबावली तागेले देव जांबावली आनी मागीर पळय ग्रामदेव हें पळय एक 7-8 गणपती हें पळय आशिल्ले. आनी गुरुजीन म्हळें गुरुजीन आमकां दान मेळचें घेता म्हणटा ताका निमगे तूं म्हण. इतलो देवान खंयचे देव हेल्पाक केलें म्हणून ताचो आसा ही वॉज इन डिफिकल्टी. खंयच्या देवान तुका तो पावलो टायमाक म्हूण आमकां तें भंय दिसता. प्रश्न देवाले म्हळ्यार भंय येतना आमकां जाल्यार गुरुजीन सांगिल्लें आमकां भंय कसो जालें सांगपाचें न्ही. कळ्ळें म्हळें इतलो पुरो देवाच न्ही हांगा खंयच्या देवान ताका खूब होप आयलो. कळ्ळें ताका बारीक होप आयलो. म्हळ्यार हें स्टेज दाखयता तुमकां इग्नोरन्स स्टेज आसा पळय की ज्ञानाचें एक स्टेज दाखयता. सो आतां तुमी कळ्ळें फस्ट म्हण पळय थंय गेलो मारलें हांगा केलें खालें थंय केलें हें बंद जावपा. आनी गेले कडेन ना गुरुजीन केन्ना म्हणटा आशिल्लें तुमी थंयचे दोश घेवन येता म्हूण. खंय घेवन येता तुमी पुण्य घेवन येनात तुमी. घेवन येवचें कशें की म्हळ्यार थंयचें तें भटाल कर्म कसं आसा पळय ते वातावरणांत कसं परत द्वेश तें परत वातावरण आसा पळय ताजें रिफ्लेक्शन तुमच्या सोला वयर जाता. सो खंय पॉल्युटेड वातावरण आसा तें पॉल्युशन तुमच्या भितर एंट्री जाता. आतां तुमी पळय पॉल्युशन अशें वता बी ना जाग एकूच न्ही तो थंय कशें वचनात तुमी. पॉल्युशन भितर येता न्ही तुमगेलें. सो देह पॉल्यूट जाता तशें तुमी थंय वचना. सो एवरीवेर सो कॉल्ड टेंपल्स पळय म्हणटा पळय दे आर ऑल पॉल्युटेड. म्हणजे पॉल्युशन तुमी थंय वचून तुमगेलें प्युरिफिकेशन जाता आसता तुमगेलें थंय वचून आनी तुमी तें डस्ट की तुमगेलें तें पॉल्युशन आसा पळय स्मोक भितर घेवन येता. सो फॉर दॅट मॅटर तुमी खंय वचचें आवश्यकता ना. सो एक तत्व एक देव एक गुरू आनी होम इज द बेस्ट टेंपल. कळ्ळें होम इज द बेस्ट टेंपल. आनी ते देव घरांत तुमी हाड तशें करता. म्हणून आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार हांगा थंय भोंवचें बंद करा. देव सर्वांतर्यामी सर्व कडेन आसा सर्व जाग्यार आसा तो सर्वांत प्रवेश केला आनी तुमी ड्यू टू इग्नोरन्स अज्ञाना निमित्त तुमी कसं करता म्हळ्यार थंय गेलो कोणके मेळ्ळें थंय वचलें तुमकां कळना कुडलें काम जाता म्हूण. हाका देव नाका काम जाय आनी देव जाय असेल मनशां हाका धरता म्हणटा.
आनी खंय वतना म्हाका जाता म्हणून आज परिस्थिती अशी जाल्या की मनुष्य स्वार्था खातीर कामा खातीर ते भुतलाल फायदो गाडवाल फायदो जालो म्हणजे धरतात. हे मनशाला एक विकनेस आहे, वीक पॉइंट. सो ज्ञानीक देव दूर ना, ताका हृदयांत आसता. फायनली ताकाच दिसकी मेळ्ळी हांव आनी देव एक म्हूण. ताका देवत्व प्राप्त जाल्लो आसता. खंय जाता आय एम गॉड म्हणटा आनी कृष्णान तें म्हळें आय एम द गॉड. आनी कोणें म्हणना. सो तें फिलींग येता आनी ते असर्ट करतात मागीर कितलें कर आनी तूं कांय करनाका म्हूण. कृष्णान तशें म्हणलें न्ही, तें जालें आनी ताका मुखार वचचें. तशेंच हायेस्ट कोण गुरू आसा पळय ताणें तें म्हणलें फायनल. नाका म्हणलें नाका. कर म्हळ्यार करपाचें ताणें, करना जाल्यार बाधक येना, करनाका म्हळ्यार तें बाधक येता. सो तितलेंच फॉलो केल्यार पुरो. हें ज्ञानी लोकांलें कॅरेक्टरिस्टीक म्हळ्यार हें ज्ञानयोग म्हणटा आमी. सो ज्ञानयोगान तुमी पावतात. खंयच्या योगा पावता? भक्ती मार्गांतून अंत योगा. आतां तुमी सायमल्टेनियसली भक्ती करता आसा ती दोन म्हळें हांवें. परत सेव करतात खंयच्या रुपान करतात. कोण कोयर करता, कोण किचन काम करता, सेवाच ती. आनी देवस्थानांत तूं प्रत्येक काम तुमगेलें देवाला सेवाच ती, तेच परिगण करता. एवरी एक्टिविटी कळ्ळें, एवरी सर्वीस इज गॉड सर्वीस. तेन्ना तुमी तशें आराधन रूप म्हणटा आमी, आराधन रुपान तुमी तें देवालें सर्वीस करा. सो म्हणटा ते मनुष्य बाय बर्थ इज प्युअर म्हूण. स्वभावाचो कसलो मनुष्य तो प्युअर आसता. म्हणून हांवें तुमकां लास्ट टायम परत चेडूं उदाहरण दिलें. तें विचारता की तुमकां जात खंयची म्हणून. खंयच्या चेडवान विचारलें की ना वय की नाही, तूं गोर आसा, काळ आसा, गुड्ड आसा, ते खंयच्या देवान विचार. खंयच्या चेडवान आमकां विचारना. मागीर आमी व्हड जात शिकयता आसपाचें. आमकां जायना ताका कळ्ळें, तें वचनाका. तें वता गेल्यार मनांत येता थंय वचनें, हांगा वचनें, तो वयलो हो सकयलो. हें पळय डिस्टिंक्शन फिलींग आसा न्ही कोण करचें. हें पळय आमी तागेलें माथ्याक घालचें की तागेलें पळय भरतात तागेलें माथ्याक. सो ज्ञानयोगान तूं मनुष्य असलें स्वभावात हांव पवित्र आनी आतां तें अपवित्र आसलें तूं बरो भावन वचका. सो आतां तुमगेलें अपवित्र भावन वचका मनांतली. अपवित्र शरीर आसलें तें शरीर जावका. अपवित्र आत्मा असेल तो पवित्र आत्मा जावका. पवित्र आत्मा म्हणटा तें हें परत तुमी प्युरिफिकेशन परत करून घेवका. ताजे खातीर आमी धर्म पालन करपा पडटा. ते धर्म म्हळ्यार रायट कंडक्ट, रायट वे ऑफ थिंकींग, रायट वे ऑफ वर्किंग. आनी धर्मांत साक्षात्कार जाता. देव खंय मेळटा? धर्म आचरण केलें मात्र देव आमकां मेळटा. आनी कोण धर्म आचरण करना ताका देव मेळना. सो तुमी परत धर्मिश्ट जावका. ताका देखील परत मागशें आमी करणे म्हूण केल्या धर्म, पण ते धर्म केल्ले आसतना ते परिपूर्ण जायना आमगेले. ताजे खातीर आमी हांगा आयले आतां. खंय बोलोक बोलोक आयले नंतर कोण म्हणटा नरकाक गेलो, तागेले कर्म कोण स्वर्गाक गेलो. देवलोका वचना तो तुमकां. वैकुंठाक कोण वचना, तितलें आनीक मेरीट कोणा लागीं ना. वचून एट द मोस्ट तुमकां स्वर्गा वतले, नाल्यार नरका वतले. एक लक्षांत दवरा, स्वर्गाक गेले नंतर मागीर हांगा येवका. म्हूण म्हणटा पळय स्वर्ग लोकांत आराम उरता तुमी, कसलो दुख ना कांय ना. बट कन्न जाता तें भोग जालें नंतर आनी वापस हांगा येवका. बट ज्ञानी हांगा येना तो. ज्ञानी खंय वचका म्हणटा वैकुंठ लोकाक पावता, देवा लागीं पावता. आनी कृष्णान मेळून खंय म्हळ्ळें ज्ञानी म्हगेलो आत्मा म्हूण. ज्ञानी कोण? हांवूच ज्ञानी म्हणून. ज्ञानी म्हगेलो आत्मा म्हणून तो कृष्ण म्हणटा तो. तर तें ज्ञान तुमी प्राप्त करून घेवका. आनी गुरू केन्ना मेळटा तुमकां, गुरूला एक सानिध्य केन्ना आसता पळय, तेन्ना तुमकां ज्ञान सुलभारी अशें मेळटा. आनी ते गुरुमुखेन कसलें ज्ञान प्राप्त जाता पळय तें तुमकां मुखार व्हरता, तें सार्थक जाता. सो ते धर्म मार्गार अनुसार करून धर्म केन्ना चेंज जायना, मनुष्य चेंज जाता. तें लक्षांत दवरा. सत्य सत्यची देव केन्ना चेंज जायना, मनुष्य चेंज जाता. तेच केन्ना काल तशें आसलें मारी आज अशें करता म्हूण. काल कशें की म्हळ्यार दुसरें उलयता म्हूण. देवान तशें केन्ना उलयलें ना, केन्ना उलयलें. देवाल एकच मनशा बरी न्ही म्हूण देवाक आनी आमकां फरक आशिल्लें तें. सो हाजी मनुष्य मरता, येता वता हें चालू आसा. आतां कितले जल्म जाले म्हण तुमकां गोत आसा की कोणाक गोतना. आमी कितलो वेळ आयले कितलो वेळ गेलो म्हण आमकां कोणाक गोतना. जाल्यार मूल कारण तुमी सोदका.
व्हाय दिस इज हॅपनिंग हें सदां शेताच म्हण ताका सदां म्हळ्यार अज्ञान. आनी आतां गुरू मेळ्ळे नंतर आनीकच तुमी अज्ञानान तो आसाची. आनी हें म्हळ्यार अज्ञानांत आसाची. आतां तुमी एक ब्रॉडली तुमी तुमगेल्या मनांत एक विचार करा, तुमी कितले फॉलो करतात कितले फॉलो करनाचे. आनी ते खंयचे फॉलो करना तुमकां आडयत तेंच आडयत तुमकां. ताजे खातीर तुमी 100% फॉलो करचे एक विचार करता. सो आदी जनन मरण चक्राक हें पुरा कसं भोगता आसा पळय ते अज्ञानच कारण ताका. आनी ताजे निमित्त कशें जाता म्हळ्यार अज्ञान आसले निमित्त मनुष्य भ्रमेंत आसता. कसं आसा इल्युजन म्हणटा आमी, एक प्रकारचो भ्रमेंत आसता. आतां ती भ्रमा कशी काय म्हळ्यार हें प्रपंच एक सुख साधन. हांव हें म्हगेलें कुटुंब, आमगेलें पुराय इतलो व्हड कुटुंब हें एक भ्रमा. व्हड कुटुंब आसा आडनांव सांगता आसता तें कर हें कर म्हणून तेंचें तें सांगता आनी तांगेलें हें पळोवंक कळ्ळें हें पळय भ्रमा. आनी कशी गजाल की तूं झिरो, तुगेलें म्हणलें आशिल्लें झिरो, तुमगेलें कुटुंब तें झिरो, तुगेलें अचिवमेंट आसा पळय तें झिरो. सो व्हाय दिस इज हॅपनिंग बिकॉज यू आर इन द स्टेट डेलिरियम म्हणटा आमी ताका इल्युजन अशें म्हणटात. आनी ज्ञान उद्देश कसं काय म्हळ्यार तुमगेलें तें रियल नेचर यू हॅव टू आयडेंटिफाय. तुमगेलें नेचर कसं काय म्हळ्यार हांव न्हय, हांव आमगेलें म्हणटा पळय हें न्हय. ज्ञान तें शिकयता. ज्ञान म्हण कसं म्हणटा म्हळ्यार तूं तुगेलें हें कोण जालें तागेलें, हें कोण दिलें देवान दिलें. आनी हांव करतलो न्हय, देव परत तूंच करतलो. आतां आमी कशें म्हणटा की हांव केलें म्हणून जालें तें म्हणून, हांव ताका दिलें तें हांव काडून दिवचें हाडलें नांव घेवचें हाडलें म्हणून तुमी कशें करता म्हळ्यार जाल्यार तितलो इदन्नम म्हणटा काय म्हणटात आमी आयकलें न्ही तुमी इदन्नम म्हळ्यार गोतच न्ही न्हय. जाल्यार एक कशें म्हणटा न्ही धुवेक केन्ना लग्नाक कोण दिता पळय तेन्ना म्हणटा काय ती बेगीन न्हय म्हणटा कोण अवलोकन केलें ना पळय कळ्ळें पुरा म्हणटा मेगेल न्हय म्हणून. जाल्यार धाड वचून दितात ना मेगेल न्हय म्हणनाका इदन्नम म्हणना तो धुवत न्ही तागेली की पूत तागेलो हें एक विचित्र पळय. सो आमगेलें अप्रोच करून दाखोवपाक म्हळ्यार ह्या एक सोड न्हू इदन्नम म्हणटा. सो आमगेलें कसं ना तूं हें पुरा कसं देवालें बघ आमी आमगेलें म्हणून पुरा सर्टिफिकेट आमी घेवचें. सो ही भ्रमा वचका हांव देहाची हांव कळ्ळें म्हगेलें निमित्त चलता, म्हगेलें कुटुंब म्हगेलें घराण्य आनी प्रपंचान तूं पयस केल्यार सूख मेळटा हें भ्रमा. मस्त आसलें सूख मेळटा सेक्युर्ड हें भ्रमा. तुजें कसं पयलें भ्रम काडून वचका, अहंकार तुमगेलो वचका, हें प्रपंच सर्वस्व म्हणून तुमगेलें वचका. तसोच साधकाक लाभ जाता. खंय साधकाक अशें कोण साधन करता पळय अशें कोण प्रगती करता तो मुखार अशी पावता. हें पुरा करून घेतलें ज्ञानी मनशाक मुक्ती मेळटा. कशें लिंक आसा पळया गुरू ज्ञान ज्ञाना नंतर मुक्ती. ज्ञान नंतर अनेक लक्षण दवरा. ज्ञान नंतर कर्म करता तें आसा म्हणून खाली ज्ञान प्राप्त जालें म्हणून उपयोग ना. आज सुमार कडेन हांवें पळयलें मेडिटेशन करता ज्ञान गुरुचरित्रांत प्रथम थंय समाधी घालून बसलो उपयोग कसा मारया म्हणून. विवेकानंद जालें विवेकानंद आसा न्ही तांगेलो फस्टाक तो समाधी गेले कळ्ळें परमहंस विचार करता हांवें अशें बसलें कसं म्हणून हागेलो उद्देश कशें तागेलें हाण कसं दिलें लोकां उपयोग जावका जागृती जावका. सो हांव सुमार कडल्यान पळयलें हांकां गेले तेन्ना तो मेडिटेशन आसा खंय एकांत खंय आरे कसो प्रयोजन तो. आतां एक आनीक मनुष्य आध्यात्मीक मनुष्य आसा तो एंटरटेन करना जाल्यार तें ज्ञान कसं लागलें म्हगेल्या अनुभवार सांगता. सो म्हाका मस्त बेजार जालें हें कसं जालें म्हणून. आमकां थंय भाखाक पंचायतीक वचनात न्ही कसले कामाक वता न्ही एनीवे तें तांगेलें एक अप्रोच. सो आदी जनन मरण स्टेजांतल्यान पास जावपाक मुक्ती म्हणटाची. आनी त्या मुक्तीक ज्ञान मेळका तें ज्ञान गुरू मुखांतर मेळका.
तो गुरू समर्थ गुरू उरका, खंयचे गुरू मेळ्ळे तुमकां तें ज्ञान मेळना, तें एक लक्षांत दवरात. सो कोण कोण गुरू म्हणून तुम्ही एक्सेप्ट केला पळय, फस्ट तो ज्ञानी की पळया तुम्ही. फटकन करता तुम्ही तो ज्ञानी वे ना, ताका गुरू ज्ञानी वे ना. सो ते ज्ञानी मनशाला तुमकां कसन तुम गुरू म्हणून एक्सेप्ट करता पळय, तें मात्र तुमकां मुखार यूज जाता. नाल्यार खाली गुरू म्हणून घेवन तुम्ही ब्लायंडली एक्सेप्ट करता कसं प्रयोजन ना. ताका देव दोशीत नाही. आता कसले ट्रॅप देता म्हणजे तुमकां भक्ती तशी आसा मग, तुमकां मेरिट असले देव केन्ना तुमकां तशें दिना. तुमकां योग्यते प्रमाण देव हायस्ट दिता. भक्ती जर तुमकां अशी इन्फिरियर क्वॉलिटी आसा, लोवर कॅटेगरी आसा, असन पळय बुद्धीन भ्रश्ट जाल्लो आसा, तेन्ना देव तुमकां कसलें करना, तेन्ना तुमी ट्रॅप जातात. म्हण हांव केन्ना म्हाका कशें म्हणचें, गुरून देवान म्हाका कशें दिलें माळशेन पळय केन्ना म्हणचें आशिल्लें, म्हाका हायेस्ट दिलें म्हण पळय, दिवचें पळय उत्तम उत्तम दिलें म्हाका. हांव केन्ना एनालायज करता. इफ यू सी द बॅकग्रावंड न्हय, आमकां आय एम नॉट फीट फॉर दॅट, आय एम नॉट वर्थ फॉर दॅट. जाल्यार देवान पळय बेस्ट आशिल्लें दिलें, उत्तम उत्तम दिलें. आनी गुरुजीन एक मेळ्ळा आनी तूं कसं जाय म्हूण. आमी एक्चुअली गुरुजीला कसं मागचें गेलो नाशिल्लो, बट दिल्लें आमी घेवका न्ही. म्हण ताणें अशें एक मेळ्ळें कळ्ळें, आनी कसं जावका म्हूण. म्हणून तात्पर्य कणकी म्हळ्यार आनी कसं जावका आमकां देवानांत. सो देव पळय असं परत दिवचा बसला, तें तुमी प्राप्त करून घेवका. सो फायनली मुक्त जाल्या नंतर प्रकारान हांगा येवचें बशें कसं काम ना, हांगा हें काम ना. आतां काम आसा म्हूण तुमी हांगा येयले प्रपंचाक. हांगा काम ना जाल्यार येवचें आसलें. एक वेळ वता तुमी कसं आयलें म्हण, काम आशिल्लें म्हूण आयलें म्हणटात. काम नाशिल्लें कोण वता तेगेलो वतना. तशें हांगा काम नाशिल्लें उरता, तुमी हांगा येवचें प्रसंग येना. तांचें काम ना जाल्यार तुमकां अशें परत काम करनाकात तुमी. थंय वचून बसल्यार खांय मरलो तो, तागेलो शेव करून उरता कोणागेले वैकुंठांत म्हणटा तशें. म्हणटात आमी फुलाजी भाग्यवान. कसं जालें म्हळ्यार असं भाग्य कोणाक मेळना खंय. तेगेल्या पांया म्हणून बसून हें पळय सेव करचें आनी कोणाक मेळचें की पळय. हें दूड दिल्यार मेळचें न्ही, दूड लोक आशिल्लो मेळचें की पळय, भाग्य मेळना. आनी तें तुमकां मेळ्ळें, आनी म्हाका मेळ्ळें तें. मे बी दॅट हांव सांगचो 24 hours हांव आसतालो, तुमी थोडे वेळ आसा. बट नेक्स्ट जल्मांत 24 hours बस योग येतात सांगता येना. जाय जाल्यार येता तुमकां, हांगा बसून उरका म्हूण तुमकां नासलें रे. नेक्स्ट जल्मांत तेंच दिता 24 hours तुमकां बसून घेता. सो तें तुमी डिसायड करता. म्हूण आजी आमी पळय कसं मागलें पळय तें घेवन आयलें ती, आनी देवान आमकां तें आमगेलें हाजे प्रमाण पळय दिलें. आनी म्हाका दिसता मागलें जाल्यार तें म्हाका देवान दिलें. तें देवाला फड पडना, आमगेलें फड पडना. सो आजी केन्ना तुमी देवाला आसाची, तुमकां दिसता देवाला आसा म्हणून दिसता. तेन्ना तुमगेली एक जबाबदारी. तुमी जर म्हणटा की देवाला गॅस म्हणून, तेन्ना तुमकां मागचो प्रसंग येना म्हण कळ्ळें. आनी मागता न्ही, मागता घेना. हांगा बशिल्लो तेन्ना मागचें कशें. हांगा जर आसा म्हणून तुमकां विश्वास आसा, मागचें बस करना तुमकां, मागलें तुमी म्हूण म्हणटाली. खंय तुमी म्हणटा देवाला गावास म्हणून कळ्ळें. आमगेलो गुरुजी एक वेळ आयलो हांगा लास्ट, तांगेलें हेल्थ बरें समनाशिल्लें. कड्यान एक आमकां एक म्हणटा न्ही तें जागृत येसता म्हण, म्हाका कसं भंय म्हणालो. पळय कशें म्हण, तशें येवका स्टेटमेंट. हांव देवीला गॅस न्ही म्हणालो, म्हाका कसं भंय हांगा म्हण. तर म्हळ्यार इफ यू सी द कंडिशन तें हेल्थ समना न्ही. बट तांगेलें तोंडान तुलें म्हण हांव म्हणचें डबल आशिल्लें तर तुमकां मागचो प्रसंग येना, भयांत प्रसंग येना. म्हण तुमी कसं करता काय म्हळ्यार पुरा टेन्शन काण घेवका. काण घेता की ना घरा गेलो तरी हांगा कळ्ळें बरें वय म्हणटा. आनी तेन्ना भायर गेलो तशें सूर जाता, मातशें येता. तो भूत मातसो टेन्शन म्हणल्यार भूत, बरी म्हणटा तो भूत मातशें येता. सो देवा लागीं मागचो प्रसंग घेवन या आमकां. आनी देवान तशें आमकां डबल ना, मागचो प्रसंग आमकां देवान डबल ना. सो आजी आशा सांगलें आमी त्या कारण कसं जालें, आशा आनी एक्सपेक्टेशन. अपेक्षा केली म्हणून जल्म आयल्याची तशें हीच जावका तुमी. आशा अपेक्षा केन्ना वता तेन्ना तुमकां सर्व दूख वता. खंय वता, सर्व दूख वता. म्हणून हें परत संत लोक कसं केलें म्हळ्यार, कसं ना जालें तुका सुखान आशिल्लें सुदामान. देवणान उदक पिवन दिवस काडले. तुकाराम पळय चेडूं मासाची
कशें आतां आमगेलेपणी कशें जिवन काडटा. चेडवां कसं म्हणटात हय की न्ही, कशें दिसता तांणी कसं पाप केलें म्हण, बायल चेडवान कसं केलें, जाच्या मागीर ताणें पार केल्लें आसा. तांगेलें प्रॉब्लम तशें आसा न्ही. इवन म्हाका जालें तें, इवन आय हॅड द फिलींग म्हगेले पडवक हांकां आमी कसं केलां म्हणून. कळ्ळें म्हाका कशें दिसता आशिल्लें, तांगेलें चड प्रॉब्लम आसा वयर न्ही, आनी वयच हें कळ्ळें म्हाका मातसो फील जाता आशिल्लें. बट आय एम हेल्पलेस न्ही, कसं करचें जायना न्ही कित्याक. तेन्ना म्हाका कशें विचार जाता आशिल्लो, हांगेले थोडो प्रॉब्लम आसा, तांणी सुद्दां प्रॉब्लम पास करका वयर न्ही तें. एनीवे ह्या पुरा प्रत्येक मनशान विचार करता. सो अपेक्षा रहित जीवन, निष्काम कर्म मागीर तुमकां सुख दुखाचो विचार येना ते. आनी हाजें आमकां मस्त शिकता आसा जिवनांत तूं म्हणटा म्हणटा शिकचें मस्त आसा, शिकिल्लें तितलें नोकर म्हणून शिकिल्लें काम कांय न्ही. म्हण ताणें म्हणपा वेद कितलो आसा, पर्वत आकार आसता आनी इतलेंच दिलें. ताणें इतलें दिलें, आमी इतलेंच घेतिल्लें आमी तितलें सुद्दां आमकां मेळना. सो नॉलेज इज वास्ट म्हण लायक ए ओशन. सो येदोळ म्हणलें आसा पुण्य पुण्य म्हणून बसले तुमी. पाप केल्यार ताका नरक लोक आनी पुण्य केल्यार कसं जालें स्वर्ग लोक म्हणटाची. आनी स्वर्ग शाश्वत न्ही हें लक्षांत दवरा. आमगेलें टार्गेट लक्ष स्वर्ग न्ही, लक्ष खंय उरता आमगेलें मार्शल चरण. ती आमकां टेम्प्ट करता स्वर्गा वच म्हणून. म्हणटा नाका, तुमकां कसं म्हणका म्हाका कसं नाका, म्हाका तूंच जाय म्हणका. तें केन्ना लक्षांत दवर. बाय चान्स खंय तरी देव दिसलो तुमकां, कळ्ळें, कसं जाय खंय म्हळ्यार तूंच जाय म्हणून जाल्यार खंय घुसता, त्या ती बुद्धी येना, ती बुद्धी येना म्हण देवान ते भ्रमेंत आमकां घालन दवरलें. असो एक भ्रम आसा पळय. सो केन्ना अशी म्हणटाची पयलीं तुमी हें जप करा म्हण, देव जर दिसल्यार कसं मागचें म्हण, हें पयलीं जप करा. सो दॅट तुमी विसरनात. नाजाल्यार खंय घुसके सडक न्ही म्हगेला हेल्थ समना देव आराम कर म्हण ते विचार येता, थंय येवं न्ही. फायनली कसं जालें घुसके देहा कसं कसन केलें की तें हांगा उरचेंच न्ही. तें देह तुमी कसलें करा, कितलें मजबूत करा, मुठाबेस करा, हें करा, ताका अलंकार करा, कसं करा न्ही, शेवट काय जाग ताका स्मशान. हें केलें म्हणून तुमकां स्पेशल जाग ना, पुरो लोकांनी वच खंय स्मशानाक म्हूण ताका म्हणटाची. हाजे बद्दल मस्त करनाका तुमी, कितें जावपा तितलें करा, फिटेक दवरा तुमी, कळ्ळें. आनी मस्त ताची काळजी घेतल्या गेल्ली. देह सांबाळून कोण उद्दार जालें ना, आत्म सांबाळून तांचो उद्दार जाल्लो मस्त खातीर. तुमी देहा खातीर तुमी मस्त हें करता म्हण ना. सो पुण्य फक्त पुण्य म्हणून बसनाकाची, ताच्यान तुमकां वैकुंठ मेळना, ताच्यान मेळटा म्हळ्यार स्वर्ग लोक. आनी कर्म तुमगेलें केन्ना पेंडींग आसा, ती वासना म्हणटा पळय, डिझायर्स ते पेंडींग आसा, तेन्ना तुमकां जल्म येता. तो आदी कसं करता म्हळ्यार तुमी परत ते क्लियर करून घ्या. खंय करा क्लियर करून घ्या. मागची टॅस्ट केली ना तुमगे लागीं आसा न्ही, तें क्लियर जालें की वतना. आतां एड केलें की ना, कळ्ळें न्ही. मागची लोन तशें आसा, ताका आनी कसं केलें रे आनी 10 एड केलें ताका आनी मुखार घेवचें आसा न्ही लोन. मुखार आनी एड जावचें आसा ताका. पळय आतां मागशीच क्लियर जायनाशिल्लें ताका आनी एड केल्यात न्ही, दोनी पेंडींग उरलें. तें प्लस ते आमी कसं म्हणटा दिता चड लोक म्हणटाले दिता हांव खंय वतना आनी 10,000 दिना. सो मुखार आनी खर्च कर मातसो एड जाता. म्हण तुमी यू शूड बी वेरी केअरफूल. मागशेचें क्लियर करून घ्या तुमी आनी करनाकाचें म्हण आनी तें सांगता वता तशें करना कारण तें नाजाल्यार हाका एड जाता तें. आनी एक वेळ गुरू मेळटा आयकलें तुमकां आनी तें एड जायना, तें आतां मायनस जाता वता. म्हण आतां तुमकां अनेक प्रकार कश्ट कसले आसा म्हळ्यार हें तुमगेलें एक्युमुलेटेड आसा पळय तें वॉश आउट जाता. ते एक्युमुलेटेड वॉश आउट तुमकां अनेक प्रकार सफरींग येता. ते देवालें एक टेस्टींग आसा, हो कशी ह्या परिस्थिती कशी पार करता. आनी तशें एक तुमकां तें मेटल म्हणटा न्ही तें घट्ट जावका तुमगेलें, आत्मस्थैर्य वाडका, बुद्धी वाडका म्हूण देव अनेक प्रकार आमकां असो परत दिता. ते भिवचे ना आमी ताका आनी इतलें दी म्हणका आनी घट्ट जावका न्ही. 10 किलो घाल नंतर 15 किलो वरची कॅपॅसिटी येवका आमकां. देवा कसं म्हणका आनीक 5 किलो घाल तशें कोण म्हणना. इतलो पुरो म्हणटा इतल्यांत पूर म्हाका घडलें आनी लोड घाल नाका म्हणटा. सो बुद्धिवान तुम्हाला खंय म्हणटा म्हळ्यार देव आनी कधी म्हण आनी कोणती परत त्या कॅटेगरी
तांकां कसं म्हाका कश्ट मागले खंय जिवनांत. 99% पयला सूख मागसाची, जाल्यार असल भक्त आसा की देवाक लागीं तांणी कश्ट सुद्दां मागसाची. सो मातशीच क्लियर करा, आतां एड करनाकाची, मुखार आनी करनाकाची. हें केन्ना साध्य जाता तुमकां? ज्ञान मेळ्ळ्यार साध्य जाता. इतले दिवस आमकां ज्ञान नाशिल्लें. तें कसून करता कसून करना म्हणून मनशाक कळ्ळें तो पार जाता. अनफॉर्च्युनेटली कसून जालें की म्हळ्यार मॅन डजंट नो वॉट ही हॅज टू लर्न, वॉट ही हॅज नॉट टू डू. कसून करता कसून करना म्हणून ताका गोतना म्हणून तशें केलां. तें कसून करता करना म्हणून सांगतालो कोण ना ताका. आनी सो कॉल्ड गुरू कसून आसा पळय, अज्ञान वाडयता आसा शिवाय तें अज्ञान निवारण करनात तांणी. म्हणून ताका म्हणटा ब्लायंड मॅन लिडींग ब्लायंड मॅन. एक कुर्डो आनीक कुर्डा जाल्यार खंय पावता, दोगोलो थोंडा पडटात. म्हणून कशें जालें, सो कॉल्ड गुरुस आनी सो कॉल्ड डिसायपल्स दोगोलो थोंडा पडटात. एक दोळ आशिल्लो जाल्यार तो सेफ हाजेर व्हरता, तो थोवे दोळ ना हाका दोळ ना म्हण पयल्या लोकांक मेळाली वचून थंय पडचे. हें पयला तुमी लक्षांत घेवन खंय केला की मेळाली आनी हांगा म्हाका येवच नाका म्हणटा ते ज्ञानी लोक कसं करता म्हळ्यार तो मरणा ಬಗ್ಗೆ विचार करना. मग खंय करना, मरणा ಬಗ್ಗೆ तो विचार करना. सो तुमी ताचे ಬಗ್ಗೆ उलोवनाकाची. आनी कोण ते हाजे ಬಗ್ಗೆ उलयता, देह आनी मरण उलयताची, तो आनीक ज्ञान प्राप्त जालना म्हण ताका केन्ना कशें म्हणटाची, केन्ना म्हणटा पळय तुमकां कशें आसा आरोग्य म्हण अर्थ कशें की म्हळ्यार तो देहाचे ಬಗ್ಗೆ विचारता म्हण. आतां हांव औपचारीक विचारताची, बट तातूंत मस्त आमी तें कन्सर्न जावन उरलीं. तें नॅचरल न्ही, ताका भोगता तें पुरो जाता उरता. आज कितलें पुरो आमी केलें की तें वायट म्हणटा लोक आसतात. आतां बापायलें एग्जाम्पल हांव चड घेतलें की 500 चेडूं आशिल्लें क्रिटिसायज करतले आसतात, बापायन अशें केलें बापायन तशें केलें. हावसू बद्दल कमेंट केल्लें हांव आयकलां. कित्याक लागीं पळोवचें एंगल आसता तें वेगळें आसा, पळोवची दृश्टी वेगळी आसा. देव आसूं, आवूस आसूं, बापूस आसूं, ते दृश्टीकोन आमगेले चेंज जावं. केन्ना दृश्टीकोन चेंज जाता तुमगेलें, प्युअर दृश्टी प्राप्त जाता, तेन्ना तुमकां परत दिसना, फॉल्ट्स कोणा लागीं दिसना. सदां आमकां फॉल्ट दिसता, देवा लागीं फॉल्ट दिसता, आवसू भेद दिसता, बापसू भेद दिसता. तें कसां जाता की म्हळ्यार ही दृश्टी आमगेली समना म्हणून सांगपाक आमगेले विचार येता. सो आदी लास्ट टायम शाल्वाल आमी घेतलेलें आसा. कृष्णाल म्हणटा तो झगडे करता, युद्धाक येता आनी कृष्णाक ताणें मोस करता कितें तागेले बापूय वसुदेव तसले एक मनशाक माया निर्माण करता आनी तागेले जर घेवन येता आनी म्हणटा पळय तुगेले जर हागेलें शिरच्छेदन करता म्हण आनी म्हणून शिरच्छेदन करता. आतां कृष्णाक दिसता की दोगो लोक आसा न्ही आपूण बलभद्र आसा, ताका कशें मस्त वायट दिसता. शालू भगवंतान निंदन करता, तेगेले मात्शें ताणें कट्ट केलें आनी आकाशा वयर विमानार चडून गेला. आनी कृष्णात ज्ञानस्वरुपी त्रिकाल ज्ञानी महानुभाव जाल्यार बापाय मेल म्हण दुकान पडलें खंय, दळ उदायन खंय बापाय गेलो म्हण शोक सागरांत बुडला तो. थोडे वेळ नंतर ताका कळ्ळें खंय की ताका मायावी गोत आसा म्हण. कोणाक? शाल्वाक. मायावी युद्ध ताका गोत आसा आनी तो म्हणटा हें तागेलें की मायान ताणें निर्माण केलें. कोण निर्माण केलें? माया हाणें निर्माण केलें. कोणें? शाल्वाक. ती माया विद्या ताणें शिकिल्ली आसा. ताका दीस कळ्ळें की आतां हें पळय रियल न्हय तें म्हण, इल्युजन. ते क्रिएटेड एनवायरमेंट ताणें क्रिएट केलें. बापाय वसुदेव म्हगेलो मेलना म्हणून ताका मागीर कळ्ळें. वास्तवीक पळय तें शरीर ना, विमान ना, कसलें ना. तें कृष्णाक वता. कृष्ण परम ज्ञानी न्ही जाल्यार एक वेळ कशें जाता की म्हळ्यार ती माया देवाक सुद्दां सोडना खंय. आतां सादारण रामायणाचें उदाहरण घेया. रामाक गोत ना की बांगला जिंके उरना म्हणून. बांगला जिंका चमकत वता, चलत वता तेन्ना हें देवाक गोत आसा न्ही, जाल्यार तिका मातशें गेलें न्ही तो तेणें सांगलें म्हणून.
म्हणून थोडे वेळ ती माय आस पळय थंय खेळटा म्हण म्हणटा हळू ज्ञानी लोकांक सुद्दां ती एक वेळा अशें करता म्हणून हांगा सादारण लोक कांय नाही आमी ते पेक्षा जावं कांय नाही इवन म्हणलें हळू सेंट लोक सुद्दां ताच्यान एट्रॅक्ट जाल्ले आसा ती हें क्षणीक तें ह्या वटेन कशें जालें की म्हळ्यार ऋषी मुनी परत विचार करचा लागले कृष्णाक कसं लेखन दोळे उदायले ते लोकल परत दोळे उदा पुस्तल मनीस तो हो बापय गेलो म्हणून कसं लायक रडचा लागलो म्हणून कित्याक तो माया तीच ताका खंयची माया लागना माय घालतलो तो आमकां माया घालें न्ही ताणें तुमकां देवा माया घालचेच की पळय ताका माया घालचें तुमकां नाही आमकां घालून बसयलें ताणें आनी तो मागीर पळयता आसा सो माया तीच कृष्ण परमात्मा सर्वज्ञ आणि ताणें अशें करता म्हळ्यार तें पळय विचित्र विरोध तें सर्वज्ञ मूर्ती आसून तागेलो माया म्हणून गुंतून तूं रडच कसो लायक बापय मेलो म्हणून अशें एक प्रश्न येता ऋषी मुनी परत अशें विचारता आसा ती मागीर ते म्हणटा ती व्हडले ऋषी परा आमकां अज्ञान तागेलो पादसेव करून निवारण करता ती आनी हो रडता बसला सर्वांक ज्ञान दितलो सर्व लोकांक तें माया मुक्त करतलो मनुष्य हो स्वता कशें आनी अनादी काल धरून तो तशें अज्ञान स्वरूपाची देहात्म बुद्धी सोडून घेवन आयला तो ताका देहात्म बुद्धी ना ताका आत्म तो परमात्मा तो कृष्ण परमात्मा तसोच तो ऐश्वर्य लोक प्राप्त करून आत्मसंपन्न ते परत प्राप्त करून घेता ताका चरण धरून घेवन हे कृष्णाक कसले मोह आयलो म्हणून बापय गेलो म्हणून तो प्रश्न पडटा सो मागीर ताका कळ्ळें कृष्णाक गोच न्ही ते टायम बिंग म्हणून एक वेळ जाता न्ही कळा कारण पळयले नंतर फॉर सम टायम परत जाता ह्या वटेन खंय जाता म्हळ्यार शाल्व आसा पळय ताका माया प्रयोग जाल्ले कृष्णाक कळ्ळें की हें परा क्रिएटेड म्हणून तो शस्त्र परा हागेलो उपयोग करता आसा अमोघ शस्त्र तो परा एकल्याकिंत वॉरियर तो परा तांगेलो परा सिद्धी आशिल्ली आनी तो कृष्णा बरें एटॅक करून घेवन ताका तागेलो रथ कवच हें परा घात करता पळयता घात केले परीक्षित राजाक सुकुमारशी म्हणटा की भगवान श्री कृष्ण परमात्मान कशें केलें की म्हळ्यार एक गदा कौमुदिकी म्हणून तागेलो नांव कौमुदिकी शंख पांचजन तुमकां तसो तो शल्व हें पळय तागेलो ट्रिक्स करता आसा एक अंतर आनी कोट्टा आसा कृष्णाक कशें तरी तो माया ताका विद्य करता आसा नाल्यार हे कृष्ण ताजे पावरफूल म्हण ताका वचना मायमेची मायमी तो मायमे लोकल मायमे कोण म्हळ्यार कृष्ण तूं मायमे जाल्यार तो सुपर मायमी तो सो हो अनेक प्रकार प्रयोग करता शाल्वाल आक्रमण पळोवन कृष्ण कसं करता म्हळ्यार तागेलें तें कौमुदिकी गदा उडयता तेन्ना ती गदा कशें प्रलय काळांत सुरी कशें प्रज्वल तशें ती प्रयोग तागेले बरें जाला सुदर्शन तेका तें कृष्ण परमात्मान तोडलें आनी सुदर्शन फायनल तें म्हण सुदर्शन उच्चाटन आमी करतात कारण कशें की म्हळ्यार सुदर्शन तेका काम करनासलें आनी खंयचें काम करना सुदर्शन हवन काम करनासलें आनी खंयचें दुश्शक्ती काम करना सो तशें तें प्रयोग करता आसा तागेलें किरीट मायामी शाल्वाले पुरा रुंड समेत पुरा छेदन जाल्लें आसा शरीर दोन कुडक जाल्लें आतां शाल्व तागेलें सैनीक पर दुखीत जालें शाल्व गेला आतां दोन कुडक जालें तागेलें हे परीक्षित राज सुकुमार म्हणटा ते ह्या प्रकार पापी आशिल्लो शाल्व हत जाला आनी विमान ते गद्यान विध्वस्त जाल्ले देवता आकाशांत तो कृष्णाचो पराक्रम पळोवन ताका स्तुती करतात त्या वेळार दंतवक्त्र म्हणलो आनीक येता आयकल्लें आसतलें तुमी दंतवक्त्र म्हणून तो शिशुपाल बेस्ट फ्रेंड तो आनी दंतवक्त्र म्हणटा म्हगेलो पळय हो कृष्ण मात्र आसा म्हगेलो प्रिय मित्र शिशुपाल तागेलो मित्राक पळय हो दिवस काडटा आसा म्हण द्वारका एकलो भायर सरला काय कृष्णाक शिकोवच्याक द्वारका भायर सरला तो सुकुमारशी म्हणटा परीक्षित राजा शिशुपाल आयकलें आमी शाल्व आतां गेला पौंड्रक कापणूच कृष्ण म्हणटा कृष्णा बरें घर घाल पुरा आयकून पौंड्रक कळ्ळें हे परलोकांक कृष्णाक परलोकांक धाडल्यान तांकां ऑलरेडी तांकां जाग दाखयलें परलोक दाखयलें तेन्ना हो तांगेलो मित्र कोण दंतवक्त्र तेन्ना तो म्हणटा म्हाका एक ऋण आसा मित्रालें तांगेलो पळय फ्रेंड न्ही तांगेलो ऋण कशें पेड करचें म्हळ्यार कृष्णा मारता हांवें म्हूण तो विचार करता की कृष्णाक हांव मारतलो आनी म्हगेल्या फ्रेंडाल कशें फ्रेंडशीप ऋण आसा पळय तें कृष्ण म्हूण तो आतां खंय आयला म्हळ्यार एकलो चमकत आयला खंय द्वारका कृष्णा मारता
आनी तो माया तागेली एक ती शक्ती आसा पळय महाशक्ती ताजें तो क्रुज जावन गदा धरून घेता आनी वचून पळय वायब्रेशन जाता काय भुमी वयर वायब्रेशन क्रिएट जाता आसा. कृष्णाक आतां कळ्ळें हो येता आसा म्हूण कोण दंतवक्त तागे लागीं येता म्हूण घेवन परमात्मा कसं करता म्हळ्यार कुडले तागे जाता चडटा आनी ताका थंय राबत शिता मुखार वचत ताका दिना. कृष्ण येता येच पळोवन घेवन दंतभक्त तागेले गदा कुडले काण घेता आनी तो म्हणटा तूं जेवन म्हगेलो आयला आतां सौभाग्य म्हगेलें म्हूण दंतभक्त म्हणटा कृष्णाक. हांव तुका सोदता आशिल्लो तूं जेवन म्हगेलो आयला आतां म्हणून बारी पौरुशान दंतभक्त ताका म्हणटा. आतां कृष्ण म्हणटा तूं म्हगेलो मामालो चल्लो खंय दंतभक्त खरें म्हण तुका मारनय हांवें मामालो चल्लो कोण मारता हांवें तुका मारनय हांवें जाल्यार तूं म्हगेल्या मित्राक तेन्ना मारलें आनी आज म्हाका मारता भायर सरला थंय मुर्खा कळ्ळें तुका हांव सोडना म्हूण गदा प्रहार करून तुका मारना हे मंद मतेचो म्हणटा. तशें पळय तुमगेलो संबंध म्हळ्यार भावसो लागता न्ही तो मामालो चल म्हळ्यार जाल्यार शरिरांत खंय तरी रोग जाले पळय ते काण उडोवपाक खंय ताका दया माया पाप म्हणून पळोवचें पाप म्हणटा तुमी हो एक रोग जाता पिडा कोण हो दंतभक्त एक पिडा. कृष्ण म्हणटा केन्ना आमच्या शरिरांत एक रोग जाता काण उडयताची तशीच तो एक पिडा हें पिडा काड करना समाजाक तूं घातक म्हूण कृष्णान एक डायलॉग मारला ताका आनी तो म्हणटा हांव म्हगेल्या मित्राक मातसो प्रेम केलें दंतभक्त म्हणटा तांगेलें ऋण म्हगे वयर आसा तें ऋण हांव पेड करून घेता जाल्यार कृष्णाक हें पळय कसो न्ही अतिरथ महाराज परत ताणें पळय हें केलें गदान पेकेक घालता आनी तें परतून कशें जालें काय म्हळ्यार हो येवन ताका ब्लॉक करता की कृष्ण मातशें सरना आनी हो ताका फायनली सरेंडर करचें पडटा कौमुदीक हाका तागेलें पळय कॅस पळय हें जावन बॉडी पळय स्प्लीट जावंक गेलें. शिशुपालालो वध कशें जालें पळय तेच प्रमाणे दंतभक्तालें शरीर सूक्ष्म ज्योती भायर येता. शिशुपाल ज्योती येवन कशी कृष्णान तो मिलन जाता तशीच तागेली ज्योती भायर येता खंय आनी विचित्र रिती कृष्णाले परमात्माले शरिरांत वता म्हळ्यार मुक्ती मेळ्ळें. म्हळ्यार पळय डबल हांसून तुला कोण मरणा प्राप्त पावता तांकां तो योग तो तांकां पयलो मुक्तीच प्राप्त जाता. म्हूण तशें आनी कशें केलें काय म्हळ्यार रावणान पुरा भक्ती आनी केल्यार आमी युग युगांत केल्यार देव मेळना आमकां बेस्ट म्हळ्यार ताका लागीं युध्द खेळटा म्हूण युध्द खेळ्ळ्या नंतर बाण मारता हांव मरता कुडलो मुक्ती मेळ्ळी न्ही म्हाका. सो परमात्माले इच्छा केन्ना मुक्ती मेळटा ताणें बाण सोडून खडग प्रहार केल्लो मुक्ती मेळपाचें न्ही आमकां म्हूण तशें आनी मुद्दाम ताणें हटान ताका आतां ताका जाल्यार ते शिशुपालाक वचना म्हूण तशें न्ही ताका. कृष्ण म्हणटा आसता ताका 100 युद्ध जालें 100 जालें 100 तूं फिनीश करता म्हूण ताका 100 जावंक आशिल्लें कुडलो मुक्ती जावका म्हूण हाच्यान तुमी कसन शिकाक म्हळ्यार तुमी कुडलो मुक्ती जावका तुमी कशें केलां भक्ती करनाका देवाला विरोध बांदून घे 100 प्रयास करा कळ्ळें 100 प्रकार तुमी हांच्यान पार जातात. सो ही द्वेषभक्ती म्हणटात ताका प्रीती भक्ती वेगळी द्वेषभक्ती वेगळी. आनी हे रावण हिरण्यकश्यपान पळय कशें केलें की म्हळ्यार हें पळय जावचें वचचें न्ही युग युग पळय आमी तो भक्ती करता बस काय नामस्मरण तांकां बेस्ट उपाय कसो की म्हळ्यार देवाला विरोध बांदून घेवचें आनी केन्ना देवाला द्वेष बांदून घेवपाची कुडलो आमकां मारता तो ताणें मारले नंतर आमी खंय वता म्हळ्यार तागे लागीं वताची ताका लागीं घेता. आतां कशें जाता आमी मारले नंतर खंय करता ताका लागीं घेता न्ही तशें कृष्णान तें लागीं घेतलें ताका. सो दंतभक्त तागेली ती ज्योती आत्मज्योती खंय वता की म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा शरिरांत वता म्हळ्यार तो थंय एक जालो देवान ताका स्विकार केलो. सो देव सर्वांकच स्विकार करता ताका राक्षस दानव कसले ना म्हूण देव समान दृश्टीन पळय लोकांक पळयत खंय जाल्यार आमी समान दृश्टीन देवा पळयनात. चूक आमगेर आसा देवाक चूक ना. खंयचे प्रकार एक आवश्यक सर्व चेडवांक एका लेखाल पळयता बट चेडूं पळयनाची पळयता की पळय चेडूं आवस बापूसर मिस्टेक स्वताची बरें आवस बापूस मिस्टेक पळयनात कसं नासता की आसूं सान्य नगेल्या चेडून म्हणटा पळय करताची तशें आमी देवाला बद्दल खंयचे दोशण की आवस बापूस मिस्टेक सोदनाय आमी आमकां तें योग्यच ना जाल्यार तिका युगा प्रमाणे आमी परत सोदता आसाची. सो कृष्णान तें इतलें परासून इतलें सोवून ताका हें करून दंतभक्त ताका मुक्ती प्राप्त करून दिलें ताका भितर ताणें घेतिल्लो आसा.